म्हणटा पळय तो स्टेटमेंट येता लोकसभा इलेक्शनाचेर की प्रिस्टांचे हितूंतल्यान पोलरायजेशन जालें तें जालें. तुमचें मत कितें हेजेर? पळय, एक म्हणजे हांव अशें म्हणना की प्रिस्टाच्या हितूंतूच जालें. प्रिस्ट हे दोनूय आसता. प्रिस्ट हे अशें आसता की तांणी समाजाक संबोधीत करपाचें आसता, बरे गोश्टी समाजाक रुळोवपाचे आसा. मागीर तो कॅथलीक समाजांतले प्रिस्ट आसूं किंवा हिंदू समाजांतले प्रिस्ट आसूं. एक गजाल अशी आसा की हिंदू समाजांतल्या प्रिस्टांनी जें कितें सांगिल्लें तें आमच्या समाजांनी आयकुना, आनी कॅथलीक समाजाच्या प्रिस्टांनी जें कितें सांगिल्लें तें कॅथलीक समाजान आयकलें. हातूंत फेरफार म्हाका तरी दिसना. हांव इतलेंच जाणा, दे आर डुईंग गूड वर्क्स. ऑल प्रिस्ट मे बी ऑफ कॅथलीक ऑर मे बी हिंदू आर डुईंग गूड वर्क्स. साधू संत आसा, स्वामी आसा, हे सगळे बरें काम करता, समाजा खातीर काम करता. तांणी समाजा खातीर काम करपाक उगीच एकामेकाचेर टिका करण्या पेक्षा आपूण खंय पडलो. कारण भारतीय जनता पक्षाचे काही मतदारसंघात जे कार्यकर्ते आशिल्ले ते काम करनाशिल्ले, हें सत्य आसा. आनी ते दोग-तीग मंत्र्यांनी उलयल्या, 2-3 कोणांनी उलयल्या, आनी त्या खातीर ह्यो गोश्टी जाल्यो अशें म्हाका दिसता. तातूंत अर्थ ना. आतां ताजेर उलोवन कांय अर्थ ना. पूण सत्य ही सत्य आसा. सत्य हें सदांच अबादीत उरता, तें धाकून उरना. ही गोश्ट सगळ्यांक खबर आसा. आमी एकामेकाच्या प्रिश्टांचेर उलोवन कांय फायदो ना. प्रिश्ट हे समाजाक संबोधीत, बऱ्यो गोश्टी संबोधीत करपा खातीर आसा. प्रिश्टांनी तें काम करपाक जाय आनी समाजाक बरें वळण दिवपाचो प्रयत्न करता.